त्या काळार सभा घरांनी भरताली आनी त्या वेळार घरांनी बरोवप म्हणजे तांकां खूब मान. मोगाळ बाबडांनो, ह्या आविसरान आमकां पळोवंक जाय जण एकल्याक नोमान निमाण्यो शिटकावण्यो आनी वाखाणणेचें निमाणें मागणें भावार्थी लोकांचो एकामेका कडेन आसलेलो संबंद हेंच आमकां आयज पळोवंक जाय. आयज आमी रोमकारांच्या निमाण्या आविसरांत पावलेले आसा. हो रोमकारांचो निमाणो आविसर खूब म्हत्वाचो अशें आमच्यांनी म्हणूं येता. रोमकारांच्या निमाण्या आविसरांत ज्यो गजाली आसात त्यो पावलूचो अनुभव त्या सुवातेचेर सांगता. रोमाच्या शारांत जे भावार्थी आसले ते क्रिस्ताची गोवायकी दीत आसले. ते रोमाच्या रस्त्यावेल्यान वेता आसतना आनंदान आनी खुशालकायेन देवाचें उतर परगट करीत आसले. म्हणून हो रोमकारांचो निमाणो आविसर खूब म्हत्वाचो जावन आसा. आतां पावलू रोमाक आसा. ह्या सुवातेर आमकां क्रिस्तांव मनशाचें काम दिसूंक लागता. रोमकारांच्या चिठीच्या निमाण्या आविसराचें शिकप हें खूब म्हत्वाचें जावन आसा. नेवल आनी अशें म्हटलेलें आसा की जायत्या जाणांनी आपणाच्या नुकसाणा पासत हो रोमकारांचो 16वो आविसर सोडलेलो आसा. ह्या आविसरांत 35 लोकांची नांवां बरयल्लीं आसा आनी हे सगळे जाण रोम शारांत रावपी लोक जावन आसले आनी पावलूच्या सांगातान रावपी ते लोक जावन आसले. ज्या वेळार पावलून चीट बरयली त्या वेळार तो चड करून कोरिंथ ह्या सुवातेचेर आसलो आसूं येत. कोरिंथ ह्या सुवाते वेल्यानूच ह्यो सगळ्यो चिटी ताणें बरयल्यो आसात. कारण ताच्या चिटींनी ज्या तरेन बरोवप आसा तें रोमाक आसलेल्या भशेन न्हय तर कोरिंथ ह्या सुवातेचेर आसलेल्या सारकेंच जावन आसा. रोमकारांक चीट 16वो आविसर आनी पयल्यो 2 वळी आतां आमी पळोवया. फेबे आमचे भयणी खातीर हांव तुमची मजत मागता. ती सेंक्रेयेंत आसा ते सोबेची सेवा चाकरी करता. सोमयाच्या एकवटाक लागून भक्तांक सोंपता तशें तिका बरे भाशेन घेयात आनी तुमची कसलीय तिका गरज पडटा जाल्यार ती तिका दियात. तर साबार जाणांक आनी म्हाकाय ती पावल्या. फिबी हें पयलेंच नांव ह्या सुवातेचेर भावार्थ्यांच्या यादींत आमकां पळोवंक मेळटा. तिच्या नांवावेल्यान अशें दिसता की ती एक विदेशी नागरीक आसूंक जाय. रोम ह्या सुवातेर आसलेल्या सोबेंत जायतीं विदेशी बायलां आसलीं. तशेंच दादले आसले. ग्रीक देवाच्या नांवावेल्यान तिका नांव दवरलेलें आसलें. आर्तमी व डायना अशीं त्या देवीची नांवां जावन आसलीं. ग्रिकांच्या प्रमाणे ती चोनरीम देवी जावन आसली आनी अपोलो हो सूर्यदेव जावन आसलो. जायत्या भावार्थ्यांक बाप्तिजम जाल्या उपरांत नवीं नांवां दवरतात. पूण फिबी हिणेन आपणाचें नांव मात बदली करूंक नासलें. हाजें कितें तरी कारण आसूंक जाय. फिबी रोमकारांची चीट घेवन रोमाक वचणारी पयलीच अस्तरी जावन आसली. म्हणजे तिणें ती चीट रोम ह्या सुवातेचेर हाडलेली आसली. तशें पळयल्यार सोबेतली ती म्हत्वाची अस्तरी जावन आसली. तिका सोबेतली चाकोन अशें म्हटलेलें आसा. जी सेंच्युरिया ह्या सुवातेचेर आसली. सेंच्युरिया हें कोरिंथ ह्या सुवातेवेल्या एका बंदराचें नांव जावन आसलें. पयलींच्या कोरिंथ शाराचो जाल्लो नाश पळयलो तर सकल
म्हणजे सकयले सुवातेर सेंचुरिया हें बंदर आमकां पळोवंक मेळटा. तें सुमार 8 ते 9 मैलांचेर पयस आसा. अशें त्या सुवातेवेल्यान लोकांनी सांगलेलें आसा. आनी पावलो जी चीट रोमकाराचे सोबेक बरयता ती चीट कोरिंथ ह्या शारांतल्यानूच ताणें ती बरयल्ली आसली. आनी ही फिबी आपणाच्या धंद्यान आसली आनी तिचो धंदो बरोच चलतालो हें आमकां ह्या उतरांक पळयल्या उपरांत कळून येता. ती धंद्याक लागून एका सुवाते वेल्यान दुसऱ्या सुवातेचेर वेताली आनी त्याच पासत ती ह्या सुवातेर पावलूक मेवली आनी पावलून रोमाक बरयल्ली चीट म्हणजेच रोमकारांच्या लोकांक बरयल्ली चीट तिजे कडेन धाडून दिल्ली आसली. खरेंच मोगा भाव भयणीनो, जण एक मनीस देवाच्या पासत व्हड उपेगाचो जावन आसा. देव खंयचे ना खंयचे वाटेन जण एकल्याचो उपेग करून घेता. हेंच देवाचें म्हत्वाचें काम आयज आमकां पळोवंक मेळटा. देवान जर आयज आमकां वेंचून काडूंक नासलें तर आमच्या सौर भोंवतणी आसलेल्या लोकांक देवाचें उतर मेळचें नासलें. देवान आयज तुकाय वेंचून काडला. देवाची येवजण पूर्ण जावचे पासत. जर आमी सोबेत आसा पूण सोबेचो वावर करिना तर आमचें जिवीत बेश्टेंच जावन आसा. सोबेतलो वावर आमी बरे भशेन करूंक जाय. जायतीं बरीं कामां आसात. देवाचीं सगलीं कामां ही तुवें आनी हांवेंच करूंक जाय. आनी कोणूच करपाक येवचो ना. एका ओस्तरेचें सुद्दां सोबेत व्हड काम जावन आसा. कारण पयलींच्या वेळार हें काम देवान तांचे कडल्यान करून घेतलेलें आसलें. एक ओस्तरी दुसऱ्या ओस्तुरेक मोगान पळोवंक शकता. तिका ती आपुलकी दिवंक शकता, मोग दिवंक शकता. हें काम दादलो मनीस करूंक शकना. त्याच पासत ही फिबी म्हत्वाची अशी ओस्तरी जावन आसली आनी देवान तिजे कडल्यान बरेंच काम करून घेतलेलें आसलें. त्या काळार रोमाक पोस्टाची बरी सोय आसली. पूण देवान फिबी कशे तरेन उपेगात हाडली हें खूब म्हत्वाचें जावन आसा. फिबी ही खूब उपेगाची वस्तूच न्हय तर ती खूब उपेगाची एक ओस्तरी अशी जावंक पावली. मोगा बाबणो, आतां पळोवया रोमकारांचो 16वो आविसोर आनी तातूंतल्यो फुडल्या वळींनी. जेन्ना रोमकारांचो हो निमाणो आविसोर आमी वाचता तेन्ना हो आविसोर आमकां वेगळोच असो दिसता. जशें पयलींच्या आविसोरांनी नात तेंच आमकां ह्या आविसोरांत पळोवंक मेळटा. रोमकारांची 16वो आविसोर आनी 3री आनी 4थी वळ आमी पळोवया. प्रिस्काक आनी आकिलाक हांवें विचारल्यांत म्हूण सांगात. जेजू क्रिस्ताच्या वावराक ताणें बरो खान मारलो. म्हजो जीव वाटावूंक ती प्राण दिवंक फाटीं सरली ना. देखून हांवूच न्हय पूण विदेशांचो सोमेस्त जमाती तांच्या उपकारांत आसात. ह्या वेळा पर्यंत विदेशांच्यो सभा तयार जाल्ल्यो आसल्यो आनी म्हजो विस्वास आसा की विदेशांची सभा त्या काळार आसली आनी तातूंत जायत्या धर्माचे लोक आसले आनी तांचो धंदोय वेगवेगळो आसलो. प्रिसिल्ला आनी अक्विला ही जुदेव घराण्यांतलीं जावन आसलीं. तर पावलोच्या बाराबर तांची भेट कशी जाली आनी कशे तरेन तांचो ताका आदार फावो जालो तर आतां समजून घेयात. रोम ह्या सुवातेर जुदेव लोकांच्या विरुद्ध आवाज उठलो आनी सगळ्या जुदेव लोकांक रोमांतल्यान धांवडावन घातले. आक्विला आनी प्रिसिल्ला हांकांय रोमांतल्यान धांवडावन घातलेलीं आसलीं आनी ह्याच पासत तीं कोरिंथ ह्या सुवातेचेर आयलोलीं आसलीं आनी त्याच वेळार पावलोय त्या सुवातेचेर आसलो.
त्या लोकांनी ते सुवातेर दुकानां घातलीं. कोरिंथ ह्या सुवातेर बरो धंदो चलतालो आनी पावलूय आपणाचो त्या सुवातेचेर धंदो करतालो. तांचो धंदो तोंबू तयार करणारो जावन आसलो आनी ताका लागून ते एकामेकाक वळखूंक पावले. धर्मदूतांचो इतिहास 18वो आविसोर 1 ते 3 वळींनी आमी हेंच पळयता. त्या उपरांत आंतेनांतलो भायर सरून पावलो कोरिंथ गेलो. थंय जल्मान पोंताचो आकिला नांवाचो एक जुदेव ताका मेळ्ळो. तो आपले बायले प्रिसिल्ला बरी निकतोच इटालियेक सावन आयलोलो आसलो. कित्याक सगळ्या जुदेवांनी रोम शारांतले भायर सरचें म्हूण क्लाउद पाशान हुकूम घातलेलो आसलो. पावलो तांचेशी गेलो आनी आपल्या सारको ती धंदो करतालीं देखून तांची बरी वळख जावंक पावली. मोगा भावणानो, खरेंच तांचो धंदो जावन आसलो तोंबू करपाचो आनी पावलूय तेंच करी. आनी मुखार इफिसांत हे सगळे जाण पावलूच्या बराबर आसले आनी तांणी इफिस ह्या सुवातेर आपुलोसाक आदार केलो. हें आमकां मुखार वाचूंक मेळटा. धर्मदूतांचो इतिहास 18वो आविसोर आनी 26वी ओळ. देवस्थानांत तो व्हड उमेदीन उलयतालो. तें प्रिसिल्लान आनी आकिलान आयकलें. तेन्ना ताणें ताका आपणाशी व्हेलो आनी देवाचे वाटेन ताका बारीक सोजमणी दिली. रोमांत आसतना तांचीं नांवां आक्विला आनी प्रिसिल्ला अशीं जावन आसलीं. पूण इफिस ह्या सुवातेर आयले उपरांत तांचीं नांवां परतीं जालीं. म्हाका दिसता ह्या सुवातेर वस्तोऱ्यांक दादल्या परस चड मान आसलो. तरी पूण तीं दोगांय घोव बायलां क्रिस्ताचो वावर करतालीं. रोमकारांक चीट 16वो आविसोर आनी 5वी ओळ आमी आतां पळोवया. तांच्या घरांत एकटवता ते सोबेकूय म्हजो पळणिपात कळयात. इपेनेत म्हज्या मोगाच्या इश्टाक हांवें विचारला म्हूण सांगात. क्रिस्ताक आसियेंत दिल्ले प्रथम फळ तो. ओरोंबाच्या काळार सोबा घोराघोरांनी एकठांय जाताली. मुखावेल्यो वळी आतां आमी पळोवया. धर्मदूतांचो इतिहास 12वो आविसोर आनी 12वी ओळ. आपूण खंय आसलो तें ताका गमल्या उपरांत ती नीट मार्क म्हटलेल्या जोआच्या आवयच्या म्हणजे मारयेच्या घरा गेली. थंय जायतो लोक एकठांवलो आनी तो मागणें करतालो. कोलस्कारांक चीट 4थो आविसोर आनी 15वी ओळ. लावदिया शारांतल्या सगल्या भावांक निफासाक आनी ताच्या घरांत एकठांवतले देवाचे प्रोजेक हांवें विचारले म्हूण सांगात. पयली कोरिंथकारांक चीट 16वो आविसोर आनी 19वी ओळ. आजयेचो पवित्र सोबा तुमकां नोमान करतात. आकिला आनी प्रिस्का आनी तांच्या घरांत पवित्र सोबाती सोम्याच्या एकवटान तुमकां नोमान सांगतात. आतां जायत्या लोकांचो असो विस्वास आसा की म्हजोय तसोच विस्वास आसा. त्या काळार सोबा घोराघोरांनी भरताली आनी त्या वेळार घोरांनी बरोवप म्हणजे तांकां खूब मान जावन आसलो. आयज आमच्या नदरे मुखार सोबा म्हणजे एक घर जावन आसा. सोबा आमी कित्याक म्हणूंक जाय आनी खंयचे सुवातेक म्हणूंक जाय हें जायत्या जाणांक खबर ना. व्हड इगोर्ज आसप आनी तातूंत आमी वचप, देवाची भोक्ती करप म्हणजे ती सोबा न्हय. सोबा जावन आसा तुजी कूड. तुजी कूड पवित्र आत्म्याचें मंदीर जावन आसा. तुज्या भितर दोनी जेजू क्रिस्त आसा. आनी आयज आमकां ज्या सुवातेचेर एकठांय जावंक जाय त्या सुवातेचेर सोबा एकठांय जाता अशें आमच्यांनी म्हणूं येता. तें कितेंय आसूं.
देव म्हणटा, म्हज्या नांवान दोग व तीग जाण एकठांय जातात तांच्या मदें आपूण आसा. ज्या स्वातीचे आमी एकठांय जाता तीच जावन आसा सभा. व्हड इगोर्ज किंवा व्हड घर बांदप आनी आमी तिका सभा म्हणप हें चुकीचें जावन आसा. रोमकारांक चीट 16 आविसोर आनी 16 वळीन आमी पळोवया. मारयेक म्हजो नोमान गोमयात. ती तुमचे मदें खूब वावुरल्या. मेरी हें जुदेवाचें नांव जावन आसलें आनी ताजो अर्थ मारयेक असो जावन आसता. तिणेन आमच्या बसत जायते कोश्ट सोंसलेलें आसा. ही सभा तिज्याच घरान भरताली. तिका जायते कोश्ट पडलेलें आसलें. म्हाका दिसता ती बरीच ग्रेस्त आसूंक जाय, कित्याक तिचें घर बरेंच व्हडलें आसलें. व्हड मनशाचीं घरां व्हडूच आसतलीं, कारण त्या वेळार तांच्या लागीं बरेंच दुडू आसूंक जाय आनी त्याच प्रमाणें तांचें रावप तशें आसलें आसूंक जाय. आयज आमी पळयता ल्हानशा घरांनी पासून भावार्थी एकठांय जातात, कारण आयचे भावार्थी आनी पयलींचे भावार्थी हातूंत बरोच फरक आसा. आयच्या भावार्थाचो तितलो भावार्थ ना जितलो भावार्थ पयलींच्या भावार्थाचो आसलो तसो. आयज आमकां संवसाराचें पडलां. देवाच्या घराचें आमकां कांयच पडूंक ना आनी आमचे कुडीचें आमकां कांयच पडूंक ना. मनीस आयज आपणाचे कुडी संबंदी जायतो जोपता, म्हणजे ताका आपणाचे कुडीचें जायतें पडून गेल्लें आसा. जर आयज तो दुयेंत पडटा तर तो सगले तरेचीं वखदां करपाक तयार आसा, पूण आयज देवाचें घर मोडटा जाल्यार तें सारकें करूंक तो तयार ना. कारण तो म्हणटा, म्हाका कित्याक पडलां? तें म्हजें काम न्हय, सोबेत आसलेल्या वडिलाचें तें काम. मोगाळ भाव-भयणो, जेन्ना अशें आमचें मन आसता तेन्ना आमी सोबेचे वांगडीच न्हय. आमचो आजुनूय नवो जल्म जावंक ना अशें दिसता. जर पावलोन अशें चिंतलेलें आसलें तर पावलो ह्यो चिटी बरोवंक शकचो नासलो. पावलोची चिटी खूब म्हत्वाच्यो जावन आसात. आयज ह्या चिटी उद्देशी देव आमचे लागीं उलयता, आमकां शिटकायता, आमकां दाखयता आमचें जिवीत कशें आसूंक जाय. मोगाळ भाव-भयणो, आमी रोमकाराच्या निमाण्या आविसराचें शिकोवप करतात आनी आमकां तर सगळ्यांकूच खबर आसा की हो रोमकाराचो 16 आविसर खूब म्हत्वाचो जावन आसा. हातूंतली सगळीच खबर आमच्यांनी तुमकां दिवंक जायना, कारण आमच्या लागीं तितलो वेळ ना. पूण ही रोमकाराची चीट तूं बारीकसाणेन वाच, ताजें शिकोवप कर, त्या चिटीचेर तूं नियाळ कर. खंयच्या भावार्थ्यांनी कशें काम केलें आनी देवान शेवटाक तांकां कितें इनाम दिलो हें तुमकां पळोवंक मेळटलें. देवान पावलूक वेंचून काडलो. पावलू कोण आसलो, खंयचो आसलो, कितें करतालो हें तर तुमकां हांवें फाटल्या कार्यावळींत सांगलेलेंच आसा. आयज ह्या वेळार हांव तुमकां एकूच प्रस्न विचारतां. पावलूचें जिवीत आनी तुमचें जिवीत हातूंत फरक कितें आसा? देव जर पावलूक उजार करता तर तुका ताच्यान उजार करूंक जायना? आयज जर देवाचें उतर आमी दुसऱ्याक सांगूना तर ती आमची जबाबदारी, देवाची न्हय. खूद देव ह्या संवसारांत परत येवन आपणाचें उतर कळीत करचो ना. तुका वेंचून काडला, तुजें काम तूं कर. मोगाळ भावा, मोगाळ भयणी, हांव जाणा तुमच्या मनांत जायते तरेचे प्रस्न आसतले. खरें पळयल्यार हे कुशालकायेचे दीस, हे आमी बरे भशेन सारपाचे दीस. तरी पूण आमच्या घरांनी कितें आसा कितें ना हें तुमीच जाणा. तर मोगाळ भाव भयणो, आयज जरी तुजी कसली गरज आसत, तुजें कितेंय मागणें आसत, चीट बरोवपाक तूं विसरूं नाका. हांव तुजे पासत मागणें करतां. ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया
फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.